माजी पंच बेतोडा निरंकाल कोणशे कोडार पंचायतीचो 10 वर्सां फाटली ह्या रस्त्याचें वायंडींग करून घेतलेलें जेन्ना महादेव नायक आशिल्लो मिनिस्टर त्या टायमाचेर हे 1 कोटी मोडून वायंडींग करून घेतलेलो रोड वायंडींग केल्लो हांगासरल्यान शिगण्यावळ आनी कुमारवाड्या पर्यंत आतां 10 वर्सां जाली ह्या रोडाक डांबरीकरण म्हणटा तें जालें ना आनी आयज आमची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की ह्या रस्त्याचेर हांगासर कितलेशे लोक पडलेले आसा भुरगीं सायकल घेवन येता भुरगीं आमचे जाणटे बिणटे सादारणशे लोक हांगासर पडलेले आसा पूण तेजेर आज पर्यंत 10 वर्सां नंतर एकदां ह्या रस्त्याचे कोणें लक्ष घालून ना आनी जाता तितलो बेगीन जर शक्य जाता आमदाराक आनी मंत्र्याक सांगता की जाता जाल्यार कुमारवाड्याचें लक्ष घालचें शिगण्यावळाचें लक्ष घालचें तेवटान गवळीवाड्याचें लक्ष घालचें हे रस्ते अरुंद आसा आनी हॉटमिक्स जाल्ले ना पावसान हांगासर एक्सिडेंट जावन कितेंय जावपाक शकता तेन्ना जाता तितले बेगींतल्या बेगीन हांगासर लक्ष घालचें आज आमी आमच्या मेस्तावाडा ह्या रोडाचेर आसात आनी हो रोड जो पळय आसा न्ही गेली 3 वर्सां जालीं ह्या रोडा खातीर सरकारान आमच्या पंचायतीन म्हणून वारंवार आमकां सारको करून दिता म्हणून सांगलेलें आसा पूण 3 वर्सां कंप्लीट जावन सुद्दां ह्या आतां 3रे वर्स आतां पावसाचें येयलें तशेंच आमकां पयर 10 तारखेक ग्रामसभेत मिटींग जाली आनी ते मिटिंगेक आमी जो प्रश्न आमचो पंचायती मुखार मांडलो त्या वेळार अशें सांगलें गेलें आमकां कितें तुमी वोगी रावात आयज आमी सद्या तरी वोगी रावात आज आमी चालू केल्लो आसा निरंकाला हांगा हॉटमिक्स घालपाचें पूण गांवांत जे पळय कितें रोड आसा तितले रोड आमी टोटल पंचायती एरियेक लागता तितले रोड आमी पॅच वर्क करतले अशें सरपंचा कडल्यान आमकां आश्वासन मेळ्ळें पूण म्हाका दिसता हें आमकां सांगून सुद्दां जवळ जवळ आतां 15 दीस जावन गेले आनी आतां पावसाची ते वाट पळयता काय कितें तेवूय आमकां खबर ना कित्याक पावस येयल्या नंतरूच पॅच वर्क करप जाता कित्याक ते पॅच वर्क केल्लें आसा ते काडल्या नंतरूच ताका परत घालचें पडटा म्हणून ते वाट पळयत रावल्या काय लोकां खातीर आमकां ती खोणकुलां पडलेली रोडाक आसा ती ते सारकें करतले हेजेर दुबाव आसा आमकां कित्याक 2 वर्सां हेंच सांगून गेले आनी हें आतां 3रे वर्स जाता इंटरनल रस्ते उरले इंटरनल रोडाचें सगळें तेंच्यांनी काम करता म्हटलें पूण अजून मेरेन जालें ना